एअरपोर्टान कोणा तरी बायला मनशा दिवपाक, तसो हो ही परिस्थिती. Maybe it will go to Sodexo or somebody will say हा सोडेक्सो दिता तर तांकां मागीर वाडोवन दिवया, जेवण बरें दिवपा लागल्या. ही सगळी कॉन्स्पिरसी आसा गोंयकारांक खंय तरी उपाशी मारपाची. अशे वेगवेगळे गोश्टी आसा जे म्हाका दिसता आज जे बेसीक निड्स आसा सामान्य लोकांचे, सिलिंडर आसूं, 3 सिलिंडर तुमी दिता म्हूण सांगलें, खंय ते सिलिंडर? 3 सिलिंडर शेणले चिंतन शिबिरान, ते 5 स्टारांक दिले काय तुमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिले जे काल वापरताले रस्त्यांचेर. हे डोमेस्टीक सिलिंडर ते रस्त्यार वापरताले, दिसना तुमकां? लोकांक सिलिंडर घेतलो जाल्यार रडचें पडटा, धांवचें पडटा, 1000 रुपया खंयच्यान तरी एकट्या करून हाडचो पडटा. आनी हे जे डोमेस्टीक सिलिंडर जे सामान्य गृहिणींक वचपाक जाय ते तुमी तुमी ते कॉन्ट्रॅक्टरां वापरता. कसलें चिंतन करता तुमी? इंडस्ट्रियल पॉलिसी हाडपाक शकले ना. सरकार सांगता, सीएम सांगता 10,000 काम करचें म्हणून भुरग्यांनी, कित्याक करचें न्ही? एक्सपिरियन्स घेवपाक 10,000 काम करचें न्ही म्हणून, करचें म्हणून. 10,000 कितें येता? म्हजे बरोबर यो, एक 10,000 30 दीस जगून दाखय. बेसीक रायस तुज्या कोण 10,000 पगार आशिल्ली ती म्हणटा तशी बसीक लागता 600-700 रुपया, 5,000 पगार. जेवण खाण जेवतली कितें आनी भुरग्यांक पोसतली कशी आनी शाळेन स्कुलान धाडटली कशी, कपडे घेतली कशी? हो जर हे जर सरकार कंट्रोल करूं शकना जाल्यार Chintan Shivir is only farce. It is a party thing for all of you. तुमी आज 33 जाल्यार 33 लोक मजा मारतात आनी कांय ना, आनी ही वेगवेगळी शिबिरां करतात. इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनीज जाल्यार त्योय बी कोणाक वता त्योय आमकां खबर आसा. 4 लोक आसा जांच्या मदीं वांटून दिल्ली आसा सगळी इव्हेंट मॅनेजमेंट. जातले कशे? IPB is also a farce. IPB is only dealing with hotels and big industrialist and casino people. आज तुमी कसिनो हाडपाक सोदता, एक big area in Pernem is to be given to them. IPB is considering that proposal. पूण इंडस्ट्री हाडपाचें खंय? 1991-92च्या मागीर तुमचे कडेन पॉलिसी आयली ना आनी तुमी म्हणटा पोर्चुगीजांचो खुणो लिपोवपा जाय, पुसून उडोवपा जाय. कसल्यो खुणे उडयतले तुमी काडून? कायदो उडयतले, कॉमन सिव्हील कोड जो आमकां एप्लिकेबल आसा तो काडून उडयतले, हे सगळे हांगा ज्यो गोंयांत चर्ची आसा त्यो मोडून उडयतले. फक्त डिविजीव पॉलिटिक्स. जर पोर्चुगीजांचो खुणो काडून उडोवपा जाय जाल्यार आमकां पोर्चुगीज पासपोर्ट बंद करपा जाय. आज जो सामान्य मनीस गोंयकार जो लंडनाक वता तो पोर्चुगीज पासपोर्ट घेवन तो एक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी जाय म्हणून वता. ताका जर हांगा धंदो मेळटलो, ताका जर हांगा काम मेळटलें जाल्यार तो कित्याक वतलो? सो फक्त एक एक डायवर्सीव आनी डिविजीव गोश्टी उलोवन जर सरकार अशेंच जर लोकांक पिशे करत रावतले जाल्यार आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें. म्हणून आमी आज ही पत्रावळीर चर्चा केल्या, कारण सामान्य मनीस फक्त पत्रावळ अफोर्ड करपाक शकता. सामान्य मनीस जे आमी आज शीत आनी जी दाळ आनी जे लोणचें ताका इल्ले पयशे एकठांय दिल्ले आसा आनी जो ताजो चण्याचो रोस, which is like a dessert for them because they cannot afford more than this, is what this is symbolic of a life of a common man of Goa. आनी म्हाका अशेंय सांगन दिसता, जशें त्या बायलेन सांगलां की हें आमी जेवपाक शकना कारण आमची ऐपत ना, परिस्थिती ना. जो पगार आमकां मेळटा, जितले पयशे आमकां मेळटा तातूंत आमी फक्त पेज जेवपाक शकता. हातल्यान सरकाराचे जो सरकार नागडो पडटा, नागडो सरकार हो, उगडो सरकार हो. चिंतन शिबीर करपाक जाय, आमचे बरोबर हांगा बसा. चिंतन शिबीर 5 स्टारांनी करनाका, चिंतन शिबीर हांगा बसा, तर दर्याच्या देगेर बसा, चिंतन शिबिराक गांवान वचा, लोकां मदीं बसा आनी मागीर चिंतन शिबीर करा. आनी टिफिन पे चर्चा करता आसतना सामान्य मनशाच्या घरा वचून एक दीस पेज जेव, एक दीस ती आमली लावन ती पेज जेव, तेन्ना कळटलें सामान्य मनशाचें लायफ कितें तें. म्हणून आजचो एक सिंबॉलीक इव्हेंट आशिल्लो, सिंबॉलीक प्रोटेस्ट आशिल्लो. होप हातल्यान मातशी तरी सरकाराक खंय तरी जाग येतली. आनी ही जी बायलां फाटल्यान आसा, जी सामान्य लोक वेगवेगळ्या गोंयच्या कानाकोपऱ्यांतल्यान 1-1, 2-2 बायलां आसा, आमी अशेंच लोकां कडेन वचत रावतले, लोकांक सांगत रावतले की तुमी आवाज जो पर्यंत काडचे ना तो पर्यंत सरकार न्हिदतलो. सरकार जागो जातलो जाल्यार आवाज काडचो पडटलो, बायलांनी काडचो पडटलो. कारण खुबशे दादले आज अशे भिवून आसा, कारण जॉब गेलो जाल्यार, कामा वयलो काडलो जाल्यार, ही परिस्थिती आसा. Politics of vendetta is also going on. So unfortunately we are part of a Goa today which is in the hands of selfish, corrupt people. Hope things can change, things will change. We can only pray to God and we can only seek help of the people like them to change this, because you can't fool all the people all the time. Things will change. We believe in God. गोंयांत शांतादुर्गा जी शांत आसा, आमी सदांच सांगतात गोंय एकूच प्रदेश आसा ज्या जाग्यार दुर्गा शांत आसा, तिका शांतादुर्गा म्हणटा. पूण ज्या दिसा ह्यो ज्यो शांत दुर्गा आसा तांकां पोटाक चिमटो येवपाक लागतलो, तांच्या भुरग्या बाळांक त्रास जावपाक लागतले, तेन्ना ह्यो शांतादुर्गा उग्र रूप धारण करतले आनी हीच ह्या सरकारांक बूद शिकयतले आनी हीच आमची देवा कडेन मागणी आसा. आयज तुमी आतांच आमचे कन्वेनर जो आसा अमित पालेकर बाबान आयज आमकां बायलांनी एक उलो मारलो आनी तुमी पळयलां आसतलें सगळ्या कोंकणांतल्यान, it's not only from Panjim or Porvorim or Mapusa, even from Assolna, Chinchinim, Saligao, you know, even from Canacona there are two ladies who are come because for the symbolic protest म्हणटा हांव. आनी सिंबॉलीक प्रोटेस्टाचें नांव जावन आसा ही पातळावाडीची जी आसा पळय पातळावडी पर चर्चा ही आमी केली आनी तुमी सगळ्यांनी विटनेस केलां की एक आनी दोन न्ही, प्रत्येक बायल आयज उलयताली, they were discussing. And as I just said, दादलो म्हणटा तो everyone is not blessed to have a government job, everyone is not blessed to have business with big bungalows, car and VIP ACs बीन. गोंयांत तुमी पळयलां आसतलें percentage of middle income group आनी लो इन्कम. आमी आयज चर्चा केलो त्या मिडल इन्कम आनी लो इन्कम लोकां खातीर. आनी उलयतासना कोणें सांगलें की अरे आमकां मॅनिफेस्टोचेर दिल्लें, प्रोपोगंडा केल्लो, मोदीन सांगिल्लें येवन हांगा उतर दिल्लें, सीएम सावंतान आमकां 3 सिलिंडर मेळटले म्हणून, आसतले 3 सिलिंडर सोड, एक सिलिंडर आशिल्लो तो 2-2 म्हयन्याक कशें 150-150 रेट चडोवन आयज आयज बायल जी सादी आसता, आतां तूं कोण तरी कोण रिक्षा ड्रायव्हराची बायल आनी एकली पायलटाची बायल म्हजे कडेन उलयताली, सांगता सगल्या कडेन मोटरां आसा, पेट्रोलूय म्हारग जालां, सो लोक आयज बसी घेवन वता, आमकां थोड्या दिसाक देखून 200 रुपया येना, जोडटा जाल्यार गो 6,000 ते 7,000 आनी जोडून हाडल्यार आमच्या हातीन पयशे उडयतात. आनी बायल म्हणटा ती होम मिनिस्टर, तिका आयज त्रास जावपाक लागलो. ती जे बजट हालिल्लें आसा सिलिंडराचेच, भुरग्यांनी कितें मागल्यार तांकां दिवपाक जायना, एक बिस्कीट ऑर टिफिनाक एक सामोसा जाय म्हणल्यार दिवपाक जायना, कित्याक सिलिंडरूच म्हारग जावना, तेल, एडिबल ऑयल, पामोलीन असली ऑयल 180 जाल्ली आसा, सादो कांदो, टमाट, भाजी, मूग, चवडी रेट खंय पावला तो पळयात. सो हे सरकारान सगळे काबार केल्ले आसा, सगळ्या कॉमन मनशाक काबार केल्ले आसा. आनी टिफीन पे चर्चा करता, टिफीन पे चर्चा कितें करता सीएम सावंत, फक्त टूस टूस करून खावपाक लागला, पुरयो आनी कितें वडा आनी कितें जेवण, ते टिफीन पे चर्चा तांचे थालीचेर मातशी नदर मारा, आमची थाली पळयात. आमच्या आयज कन्वेनर आमकां जेवण दिलें, सादें शीत, तितूंत आमकां दाळ आनी ते देखून चण्याचो रोस आनी इल्लें पिक्कल तोंडाक लागला, कित्याक this is the common man's plight, they are doing it. आनी वयल्यान उलयतात we are talking about 9 years Vikas, what BJP has done, what Vikas.